सगल्यांक दियाच्या उजवाडाची खुशालभरीत परब आवडटा आनीक हांव ही म्हजी कविता सादर करता. म्हजे कवितेचें नांव जळटा हांव. कवितेचें नांव जळटा हांव. मनशाची जीण सोंपतच ताका जळयतात. मनशाची जीण सोंपतकच ताका जळयतात. तेला दियांतली वात हांव म्हजी जीण जळोवन सोंपयतात. मनशाची जीण सोंपतकच ताका जळयतात. तेला दियांतली वात हांव म्हजी जीण जळोवन सोंपयतात. जळटा हांव तुमचे पासत, जळटा हांव तुमचे पासत, जळटा तरी हांसत हांसत म्हजी जीण सोंपत वेता लासत लासत. जळटा हांव तुमचे पासत, जळटा हांव तुमचे पासत, जळटा तरी हांसत हांसत म्हजी जीण सोंपत वेता लासत लासत. नरकासूर पिडापीड दितालो अस्तोऱ्या सयत आनी भोगतालो चोयत. तो नरकासूर खंय पिडापीड दितालो अस्तोऱ्या सयत आनी भोगतालो चोयत. हांव जळटा आनी नरकासुरा सारक्या काळ्या काळोखाक करता नपयत. तो नरकासूर पिडापीड दितालो खंय अस्तोऱ्या सयत आनी भोगतालो चोयत. हांव स्वता जळटा आनी नरकासुरा सारक्या काळ्या काळोखाक करता नपयत. त्या तेला दियांतली वात हांव जळटा हांव तुमचे पासत. त्या तेला दियांतली वात हांव जळटा हांव तुमचे पासत, जळटा तरी हांसत हांसत जीण म्हजी सपत वेता लासत लासत. जीण म्हजी सपत वेता लासत लासत. त्या दियांतली वात हांव, त्या तेला दियांतली वात हांव.